उक्तावण सुवाळ्याक empowerment of person with disabilities खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय वांगडा डब्ल्यूआरडी मंत्री सुभाष शिरोडकर, डॉक्टर केतन भाटीकर, कमिशनर गुरुप्रसाद पावसकर हजर आशिल्ले. So many cricket players who have done centuries, खुबशे जाण अशे सेंच्युरीज जावं बेस्ट बॉलर्स म्हणून इंटरनॅशनल लेवलाचेर तांकां फेम मेळिल्लें आसा. आनीक इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टाच्या निमित्तान आयज आमी प्री फेस्ट एक्टिविटीज म्हणून सुरू केल्ले आसात. ब्लायंड क्रिकेट ही कालच्यान सुरू जाल्ली आसा आनी आयज आमी ताचें इनॉग्रेशनूय केल्लें आसा. आनीक बरें दिसता की संपूर्ण देशांतले आमचे ब्लायंड आसतले, आमचे व्हीलचेअर क्रिकेटर्स आसतले, हे सगळे हांगा आयिल्ले आसात. व्हीलचेअर क्रिकेट आमची रोखडी सुरवात जावपाची आसा 4 तारखेच्यान, सादारण 4th, 5th, 6th आनी अप टू 11th of November ह्यो सगळ्यो मॅचीस जातल्यो आनी 12th आमचो इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टाचो समारोह सुवाळो जातलो. म्हणून बरें दिसता आमचे डॉक्टर केतन भाटीकर हांणी हो सगळो इनिशिएटीव जे स्पोर्ट्साचे इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट ताजे स्पोर्ट्स डायरेक्टर म्हणून तांची नेमणूक जाले नंतर तांणी पयलीं म्हणजे आमचे 27 तारखेर एक tournament state championship for chess दिव्यांगाची ती घडोवन हाडली. तांणी ब्लायंड क्रिकेट घडोवन हाडले आसा. ताजे नंतर ते आमचे व्हीलचेअर क्रिकेट घडोवन आसतले. म्हणून पर्पल फेस्टाच्या दरम्यान ज्यो स्पोर्ट्स एक्टिविटी जातल्यो त्यो ताका कनेक्टेड आसतल्यो. आमी ब्लायंड फुटबॉल ऑर्गनायज करतले, व्हीलचेअर बास्केटबॉल करतले, अशे अनेक स्पोर्ट्स आसात. बोसाय गेम्स आमी श्यामाप्रसाद मुखर्जीचेर इंटरनॅशनल ताजेर आमी करतले. International purple fest is not just a event, it is a movement. ती एक चळवळ जावन आसा, ते रेव्होल्युशन जावन आसा, ती क्रांती जावन आसा, जाणे करून आपल्या प्रतिभेची, आपल्या पोटेन्शियलाची, आपल्या कॅपॅसिटीची जाणीव आमच्या दिव्यांगजनाक मेळटा. म्हणून अशे तरेचे जे स्पोर्ट्स एक्टिविटीज करप आनी गोंयच्या आमचे एक रोल मॉडेल जावचे, आमी इन्क्लुझीव म्हणून हें आसा जो घेवन मुखार वचपाक जाय. 4 टिमी आयल्यात, नॉर्थ, ईस्ट, सावथ आनी वेस्ट. बीसीसीआयच्या इंडिया टिमी खेळिल्ले 31 प्लेयर आसात आनी त्याच प्रमाणे व्हीलचेअर क्रिकेट ही आमची 5 तारखेक सकाळच्यान चालू जातली आनी व्हीलचेअर क्रिकेटीचें इनॉग्रेशन जातलें तें सांजचे 6:30 जातलें. Very happy to see that almost more than 500 to 600 players have come all over India in Ponda, and Ponda is really rising. I am thankful to the Honorable Chief Minister Shri Pramod Sawant and the Honorable Minister for Purple Fest Shri Subhash Bhai Phaldesai to give me the opportunity to work from a coordinator to a director, and I am sure every player has appreciated the work, and I would thank all the media to give us support and please promote Purple Fest. Prudenta खातीर विवेक प्रभू.